प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती आनी देवाक महिमा. परतून आमकां देवान आपल्या लागीं आपयला आपल्या उतरा वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. तो आपल्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आपल्या लागीं आपयता. पळय, ज्या वेळार जेजू क्रिस्त मेलो, ज्या वेळार जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो आनी ज्या वेळार पुनर्जीवन जालो त्या भोव सकाळी थोड्यो वस्तुऱ्यो परमळाचें तेल घेवन जेजूच्या फोंडा लागीं गेल्ली. आनी ज्या वेळार जेजूच्या फोंडा लागीं ती गेली त्या वेळार तांकां ती फातर दुखाल्लेली मेवली. आनी पळयता जाल्यार जेजूची कूड थंय नासली. आनी हें पळोवन ती भियेली. त्या वेळार दोग जाण दादले थंय उबे जाले आनी ते म्हणूंक लागले, तुमी जो जिवो आसा तांकां तुमी मेलेल्या मदें कित्याक सोदतात? तो हांगा ना आसा. प्रेज द लॉर्ड. पळय, आयचें हें उतर आमकां जायते भाशेन सजमावणी दितली. पळय, आयजूनय आमी सजमतांव आमचो देव, आमचो जेजू क्रिस्त खंयच्या वस्तून आसा, खंयच्या ना खंयच्या जागेचेर आसा आनी आमी त्या वस्तूक वा त्या जागेक मान दिता. पूण बायबल देवाचें उतर क्लियर म्हणटा, तो हांगा ना आसा, तो हांगा ना आसा. पळय, हेब्रेवाचो ज्या वेळार 10वो अवेसूर आमी वाचता आनी 12वी वळ वाचता त्या वळीन क्लियर म्हटलां, क्रिस्तान जाल्यार पातका खातीर एकूच यत्न केलो आनी आतां तो देव बापाच्या उजव्या हातीक बसला. सो जेजू क्रिस्त आतां थंय ना आसा. पळय, सजमून घेयात, आमचो देव ह्यो जिवो देव आनी जिवो देव मेलेल्या वस्तूंनी रावोंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. जिवो देव जिव्या वस्तून रावता आनी जिवी वस्तू जावन आसा हांव आनी तूं. प्रेज द लॉर्ड. सो सजमून घे, आमी जेका बसता, आमी जेका मान दिता त्यो वस्तू डेट आसात. हांव आनी तूं जी उलयता ती वस्तू जिवी आसा. पवित्र पुस्तक क्लियर म्हणटा आनी बागेत पावलू पासून सांगता, तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याचें मंदीर. प्रेज द लॉर्ड. आनी देव तुमची भितर वस्ती करता. सो आमचो देव आमची भितर वस्ती करता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आमचो देव खंयच्या वस्तूंनी वस्ती करना, कित्याक तो हांगा ना आसा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. ह्या तुज्या उतरान पासत, ह्या उतरांनी ही दर एकली जाणां जी आयकतात ती ब्लेस आसात आनी संपूर्णताय तुज्या जिवितांतली तांकां मेळता. आमेन. ती आयच्या दिसा उपरांत सेव रावना, तेंचें लायफ बदलता, तेंचें करियर बदलता जेजू क्रिस्ताच्या